आमकां पातोक ना अशें आमी म्हणत जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचें सवें आनीक सोत ना. सध्या आमी नव्या कोर्राच्या गालेस्करांच्या चिटीचें शिकप करतात. गालेस्कराच्या 4थ्या आविसराचें आमी शिकप केल्लेंच आसा आनी आतां आमी 5व्या आविसरान पावलेले आसा. फाटल्या कार्यावळीन आमी 5व्याच आविसराचें शिकप केल्लें आसलें, पूण तो 5वो आविसर आजून काबार जावंक ना. तर आयज आमी 14 ते 21 वळींचें शिकप करतले. मोगाळ भावडांनो, क्रिस्ता जेजू वरवीं आमकां स्वतंत्रतायेचें जिवीत मेवलेलें आसा आनी आयज आमकां पातोक करचें स्वतंत्र ना. तर आतां पयले सुवातेर आमी वाचूया गालेस्करांक चीट 5वो आविसर आनी 13वी वळ. भाव भयणांनो, आपले सत्तेचीं जावंक तुमकां आपयल्यान, पूण आपले सत्तेच्या निबान मात कुडीच्यो कुशो पाळिनात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. इश्टानो, आमी पळयलें की कुरपेचें शुभ वर्तमान आमकां पातका पासून स्वतंत्र करता आनी भावार्थी आपणाचे कुशेन देवाक दादोशी करूंक पळयतात. तर खंयच्याय कायद्या प्रमाणे करिना, तर जसो पूत आमच्या बापाक खुशाल करूंक पळयता तसो भावार्थी सर्वेस्पराक खुशाल करूंक पळयता. तो देवाच्या दुस्मानाची भिरांत धरूंक जाय तशी भिरांत धरिना. तो देवाची सेवा सुमूर्तीच्या कायद्या प्रमाणे करिना, कारण ताच्या भितर जो कोण जियेता तो जेजू क्रिस्ताच्या तत्वा प्रमाणे जियेता. जेजू क्रिस्तूच ताच्या भितर आसूंक जाय आनी दोनी जेजू क्रिस्तूच ताच्या भितर जियेता आनी त्याच पासून तो देवाची सेवा करूंक शकता. दोनी जेजू आपणाच्या शिसांक अशें सांगतालो, जर तुमी म्हजो मोग करतात तर तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटले आनी हें सोद जावन आसा. आमी जर जेजूचो खऱ्यांनीच मोग करतात तर आमी ताज्यो आज्ञा सांबाळटले आनी त्यो आमी सांबाळूंकूच जाय. आयज जायते जाण कायदो सांबाळटात, पूण देवाचें उतर सांबाळिनात. कायदो सांबाळून बरेपण जोडूंक पळयतात. गालेस्करांक चीट 5वो आविसर आनी 14वे वळीन आतां आमी पळोवया. आख्खी सुमूर्त एकाच उतरान आटापलेली आसा. तुजो मोग करताय तसो पेल्याचो मोग कर. ह्या सुवातेर सुमूर्ती संबंदी व्हड कांयच ना. तिका एकदम ल्हान अशी केल्ली आसा. आमी सुमूर्ती प्रमाणे जियेतात अशें जे कोण म्हणटात तांच्या पासत ही एक ल्हान परिक्षाच जावन आसा. तुजो मोग करता तसो पेल्याचोय कर. ह्या सुवातेर मोगा संबंदी जें कितें सांगलां तें म्हत्वाचें जावन आसा. जे कोण आपूण सुमूर्त सांबाळटा अशें म्हणटात तांणी ह्या उतरा वरवीं आपणाचीच परिक्षा करूंक पळोवची. पावलू मुखार कितें म्हणटा तें आतां आमी पळोवया. गालेस्करांक चीट 5वो आविसर आनी 15वी वळ. कित्याक एकामेकाक घास मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतले. मोगाळ बाबळांनो, पावलून जें कितें ह्या सुवातेर दाखोळ केल्लें आसा तशें जायत्या सोबांनी आयज घडोवन येता हें तुमकां खबर आसा. आयज पिसवलेल्या कुत्र्या सारके जायते जाण आमच्या मदें आसात. ते फकत दुसऱ्याक घास मारूंक पळयतात. तांचो त्रास आयज जायते जाणांक जाल्लो आसा. मोगाळ भावडांनो, असल्या पिसवलेल्या मनशा पासून आमी सांबाळून रावूंक जाय, ना तर आमचें जिवीत तांच्या सारकेंच जावंक पावतलें आनी
नव्या मनशाक क्रिस्ताशी येवंक आमी आडकोळ अशे जावंक पावतले. तांकां सोबेचे आनी सोबेत आसलेल्या लोकांचें कांयच पडून वचूंक ना आनी तांकांच लागून सोबेत आसलेली भाव भयणां आयज मोगान चलनात. तीं सगळीं एकामेकाक खावंक पळयतात, एकामेकाक चावूंक पळयतात. हाजोच अर्थ असो की तीं दुसऱ्याक जाता तितलें दूख आनी त्रास दिवंक पळयतात. खूद तीं त्रासान जियेतात आनी दुसऱ्याकूय त्रास तीं करतात. मोगाळ भावडांनो, जायते फावटी आमी सगळींच जाणां बरे भशेन दुसऱ्या कडेन चलोवंक पळयतात, म्हणजे दुसऱ्याशी बरे तरेन वागूंक पळयतात. पूण तें तांच्या लागीं घडोवन येना, कारण आमच्या मनांत आसलेलो आमच्या दुस्मानाचो राग तसोच आसता. देखून तांच्या लागीं दुसऱ्या कडेन केदींच मोगान रावूंक जायना. जर मनांत कितें तुज्या आसत तर तूं दुसऱ्याचो मोग कसो करूंक शकता? इश्टानो, जरी हें खरें आसलें तरी आमी तांच्या थंय दुस्मानकाय दवरूंक जायना. एकदां भावार्था वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र रक्ता वरवीं आमची सुटका जाल्ली आसा. परत आमी पातकान पडचे न्हय. देवान जसो आमचो मोग केला त्या प्रमाणेच आमी आमच्या दुस्मनाचोय मोग करूंक जाय, हेंच पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता. मोगा बाबडांनो, पवित्र पुस्तक मोगा वयरच आमकां सांगता. आयज तुज्या लागीं जर दुसऱ्या पसत मोग ना जाल्यार लोकांनी तुका भावार्थी कसो म्हणूं येता? गालेस्कारांक चेट 5 आनी 16 ओळ. हातूंत कितें बरयल्लें आसा तें पळयात. ओतम्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुशो पाळूंक तुमी पावची नात. हाजोच अर्थ असो की ओतम्या प्रमाणे चलतात ते कुडीची खुशी करूंक पावचे नात. हें तर एकदम म्हत्वाचें अशें जावन आसा आनी हें सारकें समजून घेवचे पसत आमी पयलींची कांय घडण्यो पळोवंक शकतात. पावलून आमकां सांगलेलें आसलें की आमी स्वतंत्र आसचे आनी क्रिस्तान तर आमकां स्वतंत्र केल्लेच आसा. आमकां कशे तरेन क्रिस्तान स्वतंत्र केल्यात हें पावलून ओरोंबाकूच ह्या चिटीन दाखोळ केल्लें आसा. गालेस्काराच्या पयल्या आविसराच्या 4 वळीन पावलून सांगलेलें आसा, आनी देवा आमच्या बापाचे खुशे प्रमाणे पातकाच्या नश्ट्या काळांतली आमकां निवडच्या खातीर आमच्या पातका पसत आपलीच भेट केली. उपरांत गालेस्काराच्या दुसऱ्या आविसराच्या 20 वळीन पावलू म्हणटा, हांव आतां जियेता तो हांव न्हय, तर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. कुडी मासान हांव आतां जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केला आनी म्हजे खातीर आपलीच भेट केल्या त्या देवाच्या पुताच्या भावार्थ वरवीं हांव जियेतां. मोगाळ भावडांनो, तुमी आनी हांव क्रिस्ता वरवींच जिवंक शकतात. क्रिस्ताच्या बगर आमच्यांनी जिवंक जावचें ना. पूण क्रिस्त आमच्या पसत कितें करता हेंच आमी आयज ह्या सुवातेचेर पळयता. क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र दिलें. हें स्वतंत्र आमकां कशें दिलें? आपणाच्या रक्ता वरवीं. जें रगत काल्वरीच्या खुर्साचेर ताणें व्हालयलें त्या रक्ता वरवीं. गालेस्कारांक चीट 3 आविसर आनी 13 वळीन पावलो कितें म्हणटा तें आतां आमी पळोवया. आपुणूच आमच्या पसत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां समर्थीच्या शिरापांतले सोडयले. तर अशें बरयलेलें आसा, लांकडार उमकळटा तो शिराप पडलेलो आनी ताज्याच वरवीं आयज आमकां सुटका फावो जाली. तो शिरापलेलो जालो आनी आमी आयज जेजूच्याच वरवीं नितीवंत जावंक पावले. आमची ताणें सगळीं पातकां पयस केलीं. आमकां ताणें सुटावे केले.
गालिस्करांक चीट 4 आविसूर आनी 4 आनी 5 वळ जर आमी पळयली तर आमकां अशें दिसून येता ह्यो दोनूय वळी चड आनी चड म्हत्वाच्यो जावन आसात. पूण काळ बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तरीक जल्मलो, सुमूर्ती खाला तो जालो आनी सुमूर्ती खाला आसलेल्यांक सुटका दिवच्या खातीर आनी आमकां आपले पूत आनी धुवो करच्या खातीर तो ह्या संवसारांत आयलो. मोगाळ बाबड्यानो, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी लक्षांत दवरूंक जाय. मुखार पावलो कितें म्हणटा तें आतां आमी पळोवया. गालिस्करांक चीट 5 आविसूर आनी 16 वळ. ओतम्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुशो पाळूंक तुमी पावचे नात. ह्या वळी वरवीं क्रिस्तांवपणाच्या जिविताचें व्हड तत्व सांगलेलें आसा. तें म्हणजे ओतम्या प्रमाणे चलप. मोगाळ बाबड्यानो, ह्या संबंदीचें ग्रीक उतर जावन आसा पॅरिपेतो, म्हणजे 100 पावलां मारप. आनी हें तांचें चलप ओतम्या वरवीं चलप अशें जावन आसलें. जर कोण ओतम्या प्रमाणे चलता ते केदींच कुडी प्रमाणे चलनात. म्हणजे कुडीच्यो खुशो ते केदींच करूंक पावचे नात. कुडीची खुशी करप म्हणजे मनशान वायट करप, म्हणजेच पातक करप. कुडी वरवीं मनीस जायते वायट करूंक शकता. पूण जो मनीस कुडीचो आदार घेवन नाचता व लोकांक दाखोवन बाकीच्यो गजाली करता तोच जावन आसा कुडीच्यो खुशो करणारो. मोगाळ बाबड्यानो, जायत्यो गजाली अश्यो आसात की त्यो मुळच्योच वायट जावन आसात. पूण तांचो एकवट ओत्मीक वाडाय पासत जावंक शकना. आयज जायते लोक अशे आसात की ते कुडीची खुशी करचे पासत देवाचें उतर पयस करतात. जायते लोक वरांची वरां टीव्हीच्या मुखार बसून आपणाचो वेळ वगडायतात. मोगाळ बाबड्यानो, हांव तुमकां अशें म्हणना की तुमी टीव्ही पळोवची न्हय. टीव्हीचेर आमी कितें पळयतात आनी कित्या पासत पळयतात हें म्हत्वाचें जावन आसा. टीव्ही पळोवन तुमची मनां कशीं जातात, तुमच्या मनांत कसली येवजण येता हें लक्षांत दवरात. टीव्ही पळयली म्हणजे पातक न्हय, पूण तातूंतलें कितें घेता तेंच पातक जावन आसा. आमचो वेळ आयज आमी अशे तरेन वगडावचो न्हय. त्या वेळार आमी देवाचें उतर वाचचें, देवाचें काम करचें. आमकां खरो संतोश आनी आनंद मेळटलो. टीव्हीच्या मुखार बसून ज्यो कार्यावळी आमी पळयतात त्या वरवीं आमचें मन दुखवतलें, पूण आमकां आनंद आनी कुशालकाय केदींच मेळची ना. गालिस्करांक चीट 5 आविसूर आनी 17 वळ. कुडीच्यो कुशो ओतम्याचे आड आनी ओतम्याच्यो कुशो कुडी आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात. देखून तुमकां खुशी तितलें तुमच्यान करूंक जायना. मग इश्टानो, ह्या शब्दाचें जर आसा तशेंच भाशांतर केलें तर म्हाका दिसता की ताजो अर्थ असो जावंक पावतलो की कुडी ओतम्याच्या विरुद्ध झुजता आनी ओतमो कुडीच्या विरुद्ध झुजता आनी ते एकामेकाच्या विरुद्ध आसात. म्हणून जें कितें तुमी करूंक पळयतात तें तुमच्या हातांतल्यान जावंक शकना. म्हणजे तुमी पोरण्या स्वभावा प्रमाणे जियेतात. मोगा इश्टानो, लक्षांत दवरात की कूड ओतम्या विरुद्ध आनी ओतमो देवाच्या विरुद्ध झूज करता. सादें उदाहरण घेवचें जाल्यार सिनेमा पळोवची खुशी ही कुडी प्रमाणे जावन आसा. खूब तरेचे वायट आसलेले सिनेमा पळोवप आनी ते मनांत दवरप हेंच एक पोजडपणा सारकें जावन आसा. जर कोणें वायट पुस्तक आपणाच्या हातांत घेवन वाचूंक सुरवात केली आनी तातूंत आसलेलें सगळें वायट घेतलें तरी तें एक व्हड पातक जावन आसा.
जर आमकां कुडीचेर जैत व्हरूंक जाय तर आमी ओतम्या प्रमाणे जेवचें पडटलें. मोगा भाव भयणांनो, जेजूचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं आमी सगळ्या वायट गजालींचेर जैत व्हरूंक शकतात. जेजूच्या मरणाचेर आमी पुनर्जिवंतपणाचेर दवरलेल्या विस्वासान आमचें तारण जावंक पावता. आनी दोनया जेजू क्रिस्तान ह्या संबंदी निकोदोमसाक सांगलेलें आसलें. जोहाचें शुभ वर्तमान, 3रो आविसोर आनी 6वी ओळ. जे मांसा रोगताचे जल्मता ते मांस रोगत, आनी जे ओतम्याचे जल्मता ते ओतमे. भावार्थाक ताच्या कुडी वरवीं आसलेलें मन ताच्या नव्या जल्म उपरांत सुद्दां आसताच. एकदां भावार्थी जालो की ताचें सगळेंच पोरणें जिवीत वयता अशें ना. कांय ताचे गूण तशेंच आसतात. तरी त्या वायट गुणाचेर आमी जैत व्हरूंक जाय. आमच्यो चुकी आमी सुदारूंक जाय. आमच्या जिवितांत आसलेली आडखळ आमी पयस करूंक जाय. जोआची पयली चीट, पयलो आविसोर आनी 8वी ओळ आतां आमी वाचुया. तातूंत कितें बरयलां तें आमी चिंत दिवन आयकुया. आमकां पातक ना अशें आमी म्हणत जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचें सवें आनीक सोत ना. मोगा भाव भयणांनो, जर तुमच्या मदीं सोत नासत तर सारकें दिसून येता तुमी फटकिरे जावन आसाय. हाचोच अर्थ असो की ज्या मनशान आपणाचें पातक आजुनूय कबूल करूंक ना तोच फटकिरो जावन आसा. आमकां 2 मनां आसात. एक पोरणें मन आनी दुसरें नवें मन. हेंच आमी रोमकाराच्या पुस्तकांत पळयता. कारण पावलून हाजो अनुभव घेतलेलो आसलो आनी आयज जायत्या भावार्थ्यांचो होच अनुभव जावन आसा. कूड ओतम्याच्या विरुद्ध आसा आनी ओतमो कुडीच्या विरुद्ध झुजता. इश्टानो, पोरण्या मनशा भितर आसलेले गूण नव्या मनशा भितर येवंक शकनात. जायते फावटी पोरणें मन मनशाच्या भितरल्यान पयस जावंक शकना. आनी त्या वेळार आमी अशें म्हणटा की देवाची कृपा आमच्या थंय आसा आनी त्याच पासत आमी ह्या संवसारांत जियेता. पूण इश्टानो, देवाची कृपा आमच्या थंय आसा पूण आमी पातक करीत रावचें अशें न्हय. आमी देवाचे भिरांतेन चलोंक जाय. जेन्ना आमच्या कानाचेर सदांच देवाचीं उतरां पडटात आनी देवाचो आवाज आमी आयकता तेन्नाच आमी देवाच्या ओतम्या थंय वाडत वेतात. देव जें कितें आमकां सांगता तें आमी करूंक पळयता. त्याच पासत सदांच आमी देवाचें उतर वाचप आनी त्या प्रमाणे करप, म्हणजेच आमी देवाची खुशी करप. गालिस्कारांची 5वो आविसोर 18 ते 20 ओळींनी आतां आमी पळोवया. ओतमो तुमकां चलयत तर तुमी सुमर्ती खाल रावची मेकळी जाल्यान. कुडीच्यो कोडण्यो वळखूंक सोंपें. त्यो ह्यो: पडद्वार, कामसार, पोजोडपण, कुड्ड्या देवांची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकाय, भासाभास, आदावत, क्रोध, जोगडी, दुसंग, पक्ष, कुसरेपण, सुणेपण आनी दुमशाण. मोगाळ भावणांनो, जर मनशाच्या भितर असले गूण आसत म्हणजे असल्यो कोडण्यो आसत तर तांकां देवाचें राज केदींच मेळूंक शकना. हें हांव तुमकां सांगना, देवाचें उतर तुमकां सांगता. आयज देव ह्या उतरा उद्देशीं आमचे लागीं उलयता. आमचें जिवीत कशें आसा हेंच आमकां ह्या उतरा वरवीं समजून येवंक जाय. इश्टानो, देव आमचो खऱ्यांनीच मोगाळ आनी दयाळ. आयज देवान
तुजी आनी म्हजी काकूत करूंक नासली तर आयज आमचो नाश जातलो आसलो, कारण ह्योच गजाली आमच्या भितर आसल्यो. तर मोगाळ बाबडनो, आयज तुमची कसली मागणी आसा? आयजूच चीट भरून तुमी म्हाका कळीत करात. तर वेळ पावलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.